आमचो डिमांड सिंपल. आज जेन्ना 25 इनोसंट लोकांक ह्या सरकारान मर्डर केलेलो आसा, इट इज अ मर्डर, इट इज मोस्ट इनह्युमन आनी ब्लॅक डे इन गोवाज हिस्ट्री when 25 people lost their lives for fault of theirs. There was no fault. आमी एक पयलीं सुवातेर तांकां श्रद्धांजली दिवपाक पयलीं सुवातेर म्हाका दिसता वी हॅड टू रिमेन इन सायलन्स फॉर 1 minute सायलन्स. हेंय हांव मागतालो. पूण फर्स्ट ऑफ ऑल ऑनरेबल गव्हर्नर हॅड टू स्पीक ऑन दीस बर्च ट्रेजेडी. This is not a natural disaster. This is man-made tragedy, and there is blood on the hands of this government for 25 innocent lives that were lost. They were Indian citizens. या सरकाराची इतली दादागिरी हुकुमशाय वाडलेली आसा आनी पॉलिटिकल रिस्पॉन्सिबिलिटी हेजी फिक्स जावपाक जाय. हू पॉलिटिकली इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दीस 25 deaths? Tode people are made scapegoat. You look at, say, for example, the Sarpanch or the secretary has been made a scapegoat. But what was the environment ministry doing? What was the panchayat ministry doing? What was the home ministry doing? And हेज मुखार इसल्यो ट्रेजेडी मुखार गोंय जावपाना, पूण कित गॅरंटी आहा? तर हेजेर म्हाका दिसता आमी एज ऑपोजिशन वी रिक्वेस्टेड द ऑनरेबल गव्हर्नर that he should speak first on Birch, speak on the corruption. करप्शन हें घडटा म्हणून ऑपोजिशन म्हणटायच, पूण आतां रुलिंगाचे आमदार आदले मंत्री हेय उलयता. आनी हे एक सायडीन जेन्ना आमचे प्रधानमंत्री म्हणटा ना खाऊंगा ना खाने दूंगा, दुसरे सायडीन हे इंजीन जे पळय हा हे खाता दुसऱ्याक जे आहाय ताकाय म्हणटा काय म्हूण. कितले खाता रे बाबा? लिमीट आसपाक जाय, लिमीट ना. आनी आमकां अशेंय गमन आयलां की जेन्ना ह्या खात्याचे जे मंत्री आहाय हे सगळे करप्शनान इन्वॉल्व आहाय. आज हे करप्शन म्हणटाय तें बंद जावपाक जाय. आमी म्हणटा ते जाले. स्टेट एक्झिक्युटिव्ह मेंबर बीजेपीचे म्हणटा, आदले मंत्री आदले आमदार म्हणटा. सो दीस नीड्स टू स्टॉप. गोवा टुडे इज इन अ क्रायसिस. गोवा इज बर्निंग इन द फॉर्म्स ऑफ फायनान्शियल क्रायसिस, क्राइम्स, मर्डर्स, रेप्स. आणि जेन्ना ऑनरेबल राज्यपाल एक टॉलेस्ट स्टेट्समॅन तेलुगू देशम पार्टीचो एक सिनियर लिडर आशिल्लो, हेका म्हाका दिसता आमकां दिसतालें की दी ऑनरेबल राज्यपाल विल स्पीक ऑन दीज इश्यूज, बट डजंट सीम टू बी द केस बिकॉज ही सीम्स टू बी रीडिंग द स्क्रिप्ट or the masala given by this government. This cannot be tolerated because as we say, enough is enough. आणि सोसूंक नेजो आनी ह्या सरकारा पॉलिसी विरुद्ध ह्या सरकाराक एक्सपोज करपाक ज्या पद्दतीन आज हो सरकार फेल जालोलो आसा, ज्या पद्दतीन गव्हर्नन्स ना, एडमिनिस्ट्रेशन ना, हिंगा फक्त चलता ते फक्त करप्शन. हे एक्सपोज करपाक आमी मान्य गव्हर्नराक सांगपाक सोदताले. बर्च ट्रेजेडीचे उलय, क्रायम्साचे उलय, मर्डराचे उलय, एनवायरमेंट डिस्ट्रक्शनाचे उलय. हेजेर म्हाका दिसता मान्य राज्यपालान उलोवपाक जेन्ना आमी एक उल्लेख केलो आमकां स्पिकरान, ही रिक्वेस्टेड द मार्शल्स टू टेक अस आउट ऑफ द हाऊस. सो डेफिनेटली दिस इज नॉट डेमोक्रेसी. वी आर स्पीकिंग फॉर आवर रायट्स. वी आर ऑपोजिशन MLAs. यू डोंट एक्सपेक्ट अस टू स्पीक इन फेवर ऑफ द गव्हर्नमेंट. आमचे कर्तव्य जाता टू एक्सपोज दिस गव्हर्नमेंट अँड विथ वॉट एवर वे इन द कमिंग डेज यू विल सी दॅट वी विल एक्सपोज दिस गव्हर्नमेंट. आमी मरे आज जें कितें केलें एक्सपेक्टेड टू डू आमचें कामूच हें आनी आमचें न्ही तुमचेंय काम हें. सरकारान जे मनशांक धरल्या म्हणल्यार स्केप गोट म्हणले जे लिडर ऑफ ऑपोजिशन, हे स्केप गोट हे एंटायर हें आय वॉश करूंक सोदना. गव्हर्नरान पयलीं सादी रीत म्हणून पयलीं ताका श्रद्धांजली दिवंक जाय आशिल्ली, जी ताणें दिवंक ना. हें एक जालें. दुसरें आमचे कडेन सारकें इन्फॉर्मेशन आहा की जे सॉल्ट पॅनाचेर हें रेस्टॉरंट बर्च बाय रोमियो लेन म्हणून आशिल्लें, हें एक खाजानान आहा आनी खाजान म्हणटा तें मार्क्ड आसता CZMP. आनी CZMP 2011 2,07,000 मीटर खाजान दाखयल्यान, जेन्ना एक्चुली 8 लाख मीटर आसात. म्हळ्यार अलॉंग द बागा रिवर 8 लाख स्क्वेअर मीटर खाजान आसपाक जाय, थंय 2,07,000 दाखयला
म्हणून हे रेस्टॉरंट जावपाक पावले सॉल्ट पॅनाचेर आनी थंय उजो लागलो आनी थंय 25 लोक मेले आनी गोंयचें नांव इबाडलें. गोंयचो ब्रँड गोवा म्हणटा तो काबार जालो आनी हे ब्रँड गोवा काबार जावन पसून हे लज नाशिल्ले सरकाराक तांचेर श्रद्धांजली दिवंक कळना. काळीज म्हणटा ते ना. तांचे ओन म्हणल्यार प्रो BJP चॅनल्स पसून आहात हे उलोवपाक लागिल्ले आहा की कितें जाता काय म्हणून सरकाराक कोणाक देंवयता काय म्हणून. हे ते कांयच जावंकूच नाशिल्ले भशेन करतात. ते गोंय उरूंक ना. सो लोकांचो सगळ्यांचो डिमांड आहा हें गोंय म्हणटा तें गोंय करा परतें आनी ताचे खातीर असलें जें कितें जाता ताजें कोण खरो रिस्पॉन्सिबल आहा तो आमी फायंड आवट करपाक जाय आनी तें करप हें आमचें कर्तव्य जाता आनी सरकाराक एक्सपोज करप हें कर्तव्य जाता. जेन्ना सरकार उलयनासतना ती लिपोवंक सोदता तेन्ना ताजेर प्रोटेस्ट करप हो आमचो डेमोक्रेटीक रायट. जो डेमोक्रेटीक रायट आमी केला एकवटान केला आनी लोकांक हेंच जाय आनी हें आमी लोकांचे एस्पिरेशन्स फुलफील केल्ली आहा. 25 लोक मेलो तो मनीस पोतून काय मेळपाना. आज हे सरकारागे जे हे पॉलिसीज आय इलिगली जे खजान लँडान सॉल्ट पॅनान जे भाशेन हे एलाव करीत आहाय परमिशनां तेका लागून 25 लोक मेलो. ही जी आतां कायदे काटाय हे कायद हाट घेवपा जाताय आनी असो 25 लोक मना जावपाक. सो आज सरकारान 1 मिनिट सायलेन्स पासून दिल ना. गव्हर्नरान 1 मिनिट सायलेन्स मागील ना. आतां आमी हें उलयताय हिंगा आत पूण तेगे काबार जाल म्हणटरी पूण लोजे कामा पूण घे नाजाल्यार तुमकां आनी अंतस्कोण म्हणना तूं काळीज म्हणना तूं कोणूय मेल्या जाता कोणूय कितें जाल्यार जाता तुमचें सरकार चलतलो. आनी ही परिस्थिती आज अशी जाल्ली आहा. तें कोणा काळीज ना तें कोणा पोण गेलें ना आनी म्हाका सद्दां सगळे लोकांना हेजेर चोवपा जाय. आम आज जे एज अ ऑपोजिशन आम युनायटेडली आमगे जे कर्तव्य आहा तें आम केल्लें आहा. तेंक जरी तरी दिसता तेंक काळीज आहा आनी तेंगे चूक जाल म्हूण जाल्यार तरी पूण हें जाल म्हणटरी पूण सगळ्यांनी तें उबो रावन म्हाका सद्दां 1 मिनिट सायलेन्स फॉर द सोल्स हू हॅव डिपार्टेड तें करूंकूच जाय. हें प्रत्येक धर्मान आहा प्रत्येक हेंगा पूण हेंक म्हाका दिसता आज हेंकां पावर माथ्यार मारलो आनी हो पावर माथ्यार मारून तेंकां हे सोसायटीक जो मोग दाखोवपाचो ते विसरून गेल्ल्या. सो वी स्ट्रॉंगली डिमांड दॅट दे हॅव टू करेक्टीव एक्शन घेवपा जाय. हें गव्हर्नरान आतां ऑनरेबल गव्हर्नर पयलपाट स्पीच दिवपा गेल्लो आहा तो जरी तरी गडबडान इसरोला जाल म्हणटरी पूण तें करूं जाय. पूण हें करूं जाय आनी गोंयकार मागोता तें करूं जाय. आनी हें कोन्न ना जाल्यार म्हाका दिसता हे 25 ओतमे जे आहाय ते ओतमे म्हाका दिसता हेंक भरपूर त्रास करतले मुखार आनी हेंक त्रास जातले. जशें आमचो ऑपोजिशन लिडरान सांगलें की जी ब्रज ट्रेजरी जाली ही गोंयचो सगळ्यांकून व्हडलो इतिहासान सगळ्यांकून व्हडलो इन्सिडंट आनी 25 लोकांचो जो मर्डर केलो ह्या सरकारान. आनी सरकार जेन्ना आमी विरोधी पक्षाचे सगळे फुडारी हांगा उलयता आनी आवाज करता की ह्या ट्रेजेडीचेर कितें तरी ऑनरेबल गव्हर्नरान उलोवपाक जाय. आतां आमकां भायर काडले पूण येदो व्हडलो इन्सिडंट जेन्ना जालो एक मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन खंयचो मिनिस्टर जावं तो पंचायत मिनिस्टर आसूं जावं तो होम मिनिस्टर आसूं जावं तो एनवायरमेंट मिनिस्टर आसूं हेंच्यांनी खरें म्हटल्यार रेजिग्नेशन दिवपाची गरज आसली. कित्याक आयज ते कोणाक सस्पेंड करता ऑफिसरांक सस्पेंड करता आनी कोणाक सस्पेंड करता. सस्पेंड करून तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की रोखडेंच मागीर तांकां परत ड्युटेर हाडटले. पूण जे कोण हेका जबाबदार आसा कित्याक हो भ्रश्टाचारी सरकार जें इतल्या लेवलाचेर भ्रश्टाचार पावल्लें आसा थंय आमकां हांवें जेन्ना विचारलें लोकलांक तांकां विचारलें ते म्हणपाक लागले जो क्लब आसा तो क्लब खाजन लँडान आनी तो सॉल्ट पॅन जो आसा सॉल्ट पॅनान आसा सॉल्ट पॅनान तितलोच एरिया लँड यूज चेंज करून सेटलमेंट दाखयला. तो सेटलमेंट दाखयला तेंचे जे किचन आसा ते किचन सकयल आसलें ते वयर सगळो स्लॅब घातला वयर हेंचो डान्स फ्लोर चलतालो सकयल वचपाक लागून इल्लोसो खोल हें आसली बुराक कसलो ते बुरकांत अशें पॅक भितर वयचें पडटालें आनी मॅक्सिमम जे हें जाल्या ते भितर जे किचनान आसा ते किचनान सगळे जॉन मेले म्हणल्यार जॉन मारून उडयले तांकां. आतां हेका परमिशन्स कोणान ग्रांट केली आनी हे मिनिस्टरांक कळनासतना ही परमिशन ग्रांट जाली. आमी त्या दिसा TCP डिपार्टमेंटान गेले CTP म्हणपाक लागले कितें आसा ते मिनिस्टर तयार हें करतले. म्हणल्यार आयज हें अशें जेन्ना घडटा आनी हें घडोवन घेतला हेजी जबाबदारी मिनिस्टरांनी घेवपाक जाय.
तुम्ही हरशीं कितें बरें जालें आनी कितें केलें जाल्यार आमी हें केलें आमी तें केलें म्हणटा. बट जें घडलां गोंयांत आज कशें मारून उडयल्या लासून उडयल्या आयज नॅशनल मिडियाचेर वचून गोंयचें नांव जें आसा तें घाण जालां. गोंयकारांचें नांव घाण जाता कित्याक हे आयज हो सरकार जो आसा हो सरकारान वाट लावन उडयल्ली गोंयची. थंय नॅशनल मिडियाचेर तेंचे प्रो चॅनल बसून ते आमचे झरयता पूण हांकां काय पडलेलें नासतलो. चलती का नाम गाडी. आनी जेन्ना आमी उलोवपाक सोदता हेच्या बाबतींत सांगपाक सोदता तेन्ना आमकां भायर मारून उडयता. ही हुकुमशाहीचो सरकार जाल्लो आसा. हांगा मुखेलमंत्री उठोवन सांगता की तांकां सांगा तांकां बंद करा. स्पिकराक उठयलो स्पिकर उठोवन आमकां भायर घातले. पण हेजी जबाबदारी घेतलो कोण? आयज अकावंटेबिलिटी ही आसपाक जाय, ट्रान्सपरन्सी ही आसपाक जाय. ही ट्रान्सपरन्सी खंयच उरलेली ना, अकावंटेबिलिटी खंयच उरलेली ना. जे भाजून मारल्या म्हणल्यार असो हे कोणाक मेवचो न्हू, जे मरण जें आसा अशें कोणाक मेवचें न्हू. दूख दिसता की गोंयांत येदी व्हडली ट्रेजेडी जाली, मागीर येवन ते म्हणटा अशें जालें तशें जालें हें जालें तें जालें. आनी स्टेटमेंटां एकाचे एक वयर येता, स्टेटमेंटां नांवा पुरती करता आनी मागीर जालें. आयज हांव विचारपाक सोदता की जो रिपोर्ट काडला, रेडी आसा, हें आसा तें आसा सगळें जालें, मात तो अजून पर्यंत पब्लीक डोमिनांत कित्याक हाडूंक ना? अजून पर्यंत थंय एंट्री कोणाक दितना. त्या लोकेशनार भितर वचपाक तुमकां दिलें, प्रेसांक दिलें, भितर धाडलें कितें आसा आनी कितें ना तें. हांवें हें सॉल्ट पेन्साचो जेन्ना रेजोल्युशन आसा त्या टायमार हो इश्यू काडलेलो की आरपोरा गांवांत सॉल्ट पेन्साचेर लँड यूज चेंज जाल्लें आसा आनी थंय कन्स्ट्रक्शन जावन क्लब जाल्लें आसा, रेस्टॉरंट जाल्लें आसा आनी कितें जाल्लें आसा. त्या टायमार फकाणां मारलीं, आमी घेतले, आमी तेजेर हें करतले, सगळें सांगता, एश्युरन्स दिता, मात तेन्ना कांय जायना. आनी अशी गोंयभरान आमी कितलेशे इश्यू काडटा, कितलेशे इश्यू विथ एविडन्स आमी काडटा. आनी ते एविडन्स काडून बसून हांकां परमिशन दिता तें चालूच आसा, कामां चालूच आसा. कोण दिता? अधिकारी दिता. लोकांक भायर सरचें पडटा, प्रोटेस्ट करचें पडटा, रस्त्यार बसचें पडटा, डिपार्टमेंटाच्या भायर स्ट्रायकाक बसचें पडटा. आनी हो सरकार जो आसा तो सरकार कान दोळे आनी तोंड सगळें बंद करून ओग्गी आसा. सायनी मारपाक फुडें कितें मेळटा हप्त्यागिरीचो जो सरकार जो आसा तो फक्त हप्ते घेवपाक उरलेलो आसा. सो आमी विरोधी आसा आनी विरोधी पक्षाची जबाबदारी आसा की जितले इश्यू गोंयांत आसा तितले इश्यू आमी काडपाचो. आनी हो सगळ्यांकून मोठो विशय आनी हो विशय आमी गव्हर्नराक सांगपाक उलयताले की तेणेन हो इश्यू घेवचो म्हणून. ह्या स्पिचीन येवपाक जाय की बाबा गव्हर्नरूय एग्रेसीव आसा की हो सरकारान जें केल्लें आसा हे सरकाराच्या बाबतींत उलोवपाक आनी हो रिपोर्ट वयर पावोवपाक, हो प्रेजिडेंटाकूय पावपाक जाय कितें चल्लां तें. सो आमी आयज आमकां भायर घातल्या, मात आमी आमचो आवाज बंद करपाचो ना. आमचो आवाज असोच ठामपणे आसतलो आनी हांकां जाग्यार बसोवपाक. आयज अशी मस्ती मारलेली आसा, हेंचे जे मिनिस्टर आसा, आमदारांक मस्ती मारलेली आसा, ही मस्ती तेंची जाग्यार आमी हाडटले.